नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयाची मुखेल खबरो. गोलतीनावेली ग्रामसभेत पंचायत वांगड्यांक मेळना उलोवपाक. ग्रामसभेत फक्त चलता ते सरपंचाचेच. पळयात खासा रिपोर्ट. पाली आणि हरमला दर्यावेळेर सुरू आसा बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंग. पर्यटन खात्या सयत कोस्टल पुलिशेची पुरायेन आडनदर. व्यवसाय कोणाच्या आशीर्वादान, लोकांचो प्रश्न. मुळगाव ग्रामसभेत तापलो मायनीचो विशय. थळाव्यांचो मायनिंगेक विरोध कायम. ग्रामसभेत थाराव केलो पास, जाल्यार अडवलपालच्या लोकांनी मायनिंगेक दिलो तेंको. पंचायतीन फाटी घेवची न्ही एनओसी, केल्या मागणी. पर्यावरणाचेर हावळ हाडपी खंयच्याच प्रकल्पाक दिवचे नात परवाने. चोडण माडेलच्या खासा ग्रामसभेत पंचायतीन घेतलो थाराव. राजधानी पणजेत पार्किंग मेळप जाल्यार कुस्तार. रस्ते फोडून दवरिल्ल्यान येरादारीची जाता बरीच कोयणी. आणि उदरगती वांगडा सांबाळात दायज. भारताच्या उदरगती खातीर दर एकल्यान आपल्या परीन दिवचें योगदान. मन की बात कार्यावळीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे जनतेक आवाहन. आता खबरो विस्तारान. ग्रामसभेत पंचायत वांगड्यांक उलोवपाक मेळना अशें तुमी खंय आयकलां? ग्रामसभेत फक्त सरपंचाचेच चलता. एकाय पंच वांगड्यांक मदीं उलोवपाक मेळना. हो कायदो फाटलीं 25 वर्सां चलता. तुमकां आयकून अजाप दिसतलें, पूण ही खरी गजाल. सरपंचाचो हो जगा वेगळो नियम आनी प्रकार पळोवपाचो आसत जाल्यार हो गोमंतक टीव्हीचो खासा रिपोर्ट पळयात. On this point regarding that fortnightly meeting. दिवाडे जुव्यावेल्या गोलती नावेली पंचायतीची आयतारा ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेत जायते विशय चर्चेक आयिल्ले. मदींच एके बायलेन खंयच्या तरी विशयावेल्यान आपल्या पंचाक प्रस्न केलो. ह्या प्रस्नाचेर उलोवपाक पंच वांगड्यान सरपंचाची परवानगी मागली, जाल्यार सरपंचान ताका उलोवपाक स्पश्ट न्हयकार दिलो. हो सगळो प्रकार पळोवन आमकांय अजब दिसलें. पळयात हो नेमको प्रकार. Yeah, you address it to the chair. हांव म्हणटा, आमी शानाक इलेक्ट केला, ओके? सगळ्यांनी केला आमच्या वाड्यार. हय. हय, जाल्यार शाना कित्याक उलयना? तुका आमी इलेक्ट करूंक चूक केली? तूं भायल्यान आसतना उलयता, भितर कित्याक उलयना शाना? पिक्चर उलय, उलय आतां, उलय. आमकां सगळ्यांक जाय तो उलयलो. I want to talk on this point regarding that fortnightly meeting. अरे ना, तुमच्या पंचाच्या वॉर्डांत कितें हें जालें, हांव विचारच उलयना. Any particular point want to speak? What is that? No, but to We are already on this point. Okay, He is telling, he is telling तो तो meeting एक आनी फक्त सांगता म्हाका, सांगता. मागीर दिवाडे जुव्यावेल्या गोलती नावेली पंचायतीत फाटल्या 25 वर्सां सावन एकूच सरपंच राज्य करता. फाटल्या 25 वर्सांत जायत्यो ग्रामसभा जाल्यो, पूण ग्रामसभेत सरपंचान एकाय पंच वांगड्याक उलोवपाक दिलें ना. हे आमी न्ही, जाल्यार गोलती नावेली पंचायतीचो सरपंच मारियो पिंटो स्वता सांगता. तो पंच वांगड्याक कित्याक उलोवपाक दिना ताचे फाटलें रजावूय ताणें सांगलें. आयकात ताचें म्हणणें. सरपंच कित्याक म्हणला to call the meeting? Not all members can speak at fortnightly meeting. And what we have decided in fortnightly meeting is taken there to Gram Sabha. But as per Panchayat Raj Act, पंच पंच मेंबरांक उलोवपाक अलावड आसता. हें तुमच्याच पंचायतीन आमी फर्स्ट टायम पळयलां. ना, आमी दिना उलोवंक. कित्याक तुमकां अशें दिसना पंचायत पंचायतूय कितें डिस्कस करपाक पळय, जाय अशें? I am लोकां मदीं. I am a democratic person. म्हाका सगळें दिसता, there is liberty here, there is transparency. कोणाचेर दबाव ना. तुका कितें उलोवंक दिसता तें तुज्या मेंबरांक घे. कोणाक तुका कितें विचारूंक दिसता, मिटींग काबार जाता, विचारून. तुमच्या पयलीं सुद्दां सरपंच आशिल्ले ते अशें करताले? म्हजे पयलीं म्हणजे हांव, म्हाका आतां 25 इयर्स जायते. ते कोणाक उलोवंक दिना. आनी तुमी? हांव इतली ग्रामसभा एटेंड जाला, only the sarpanch talks, secretary also can't talk. ह्या प्रकाराचेर संबंदीत पंच वांगडी व्हिक्टर फर्नांडीसाक विचारल्यार तो सांगता, हे पयले फावट जावंक ना. फाटल्या जायत्या ग्रामसभांनी हेंच घडलां. फकत आपल्याकूच न्ही, जाल्यार सरपंच खंयच्याच पंच वांगड्याक उलोवपाक दिना खंय. पळय, हांव आतां एक इलेक्टेड मेंबर सगळे लोकांक, so I answerable to the people. पूण आतां कितें जाता, केन्ना ग्रामसभा आसता तेन्ना म्हाजे पॉयंट्स आसता, तेन्ना म्हाका पॉयंट्स उलोवंक दिना तो केन्ना. This is not the first time also. All the other Gram Sabha also I am not allowed because he saying that Only with the permission of the chairman, chairperson, I can speak. But chairperson doesn't give me a permission. Today also I tried 2-3 times, but he did not allow me. Panchayat Raj कायदो सांगता ते प्रमाण कायद्याचे कलम 5 आनी उपकलम 3 प्रमाण खंयच्याय पंच वांगड्याक आपले ग्रामसभेत उलोवपाचो वा प्रस्न मांडपाचो पुराय अधिकार आसा. पूण ग्रामसभेचें वातावरण पेड्ड्यार करपाच्या उद्देशान एकाद्रो पंच वांगडी उलयता आसत जाल्यार ताका ग्रामसभेंतल्यान भायर काडपाचो अधिकार सरपंचाक आसा. पूण गोलती नावेले ग्रामसभेत मात वेगळोच प्रकार सुरू आशिल्ल्याचें दिसून येता. गोमंतक टीव्ही खातीर गोलती नावेलीच्यान गौरेश गांवकार. पाली आनी हरमला नेटान सुरू आशिल्ल्या बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंगेक लागून शेनवारा दोगांक जीव वगडावचो पडिल्लो. कितलेशेच जाण बेकायदेशीर पद्दतीन हो वेवसाय चलयतात. तातूंतल्या कांय जाणां कडेन कसलेच परवाने नात. कोस्टल पुलिशेच्या दोळ्या सामकार हो प्रकार सुरू आसूनय ताचे आड कारवाय कित्याक जायना म्हणून थळावे लोक प्रश्न विचारपाक लागले. शेनवारा पेडणे केरी दर्यावेळेर पॅराग्लायडींग करपी पुण्याचे एके चलये वांगडा धक्कोदायक प्रकार घडिल्लो. पॅराग्लायडींग करतना पुण्याची पर्यटक चली शिवानी दाबळे तशेंच पॅराग्लायडींग पायलट सुमन नेपाळीक पडून मरण आयिल्लें. शेनवारा जाल्ल्या ह्या अपघाताक लागून पालये आनी हरमला सुरू आशिल्ल्या बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंगाच्या विशयाचेर आतां गोंयभर आरती परती चर्चा सुरू जाल्या. थळावो शेक वेवसायीक विलास आरोलकार सांगता ते प्रमाण ही खंय पॅराग्लायडिंगेची जागाच न्हू. हांगासर चुकून कोण पडलो जाल्यार तो मेळपाकूय कुस्तार. पॅराग्लायडींग करप्यांनी पर्यटन खात्याचो कायदेशीर परवानो घेवन सगळ्या मार्गदर्शक सुचोवण्यांक पाळो दिवन वेवसाय करचो. कोणें येवप आनी कितेंय करप असो प्रकार सद्याक सुरू आशिल्ल्यानूच कालचो अपघात जाल्ल्याचें आरोलकार सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. हो जो स्पॉट आहा पळय, हो स्पॉट एक्चुली पॅराग्लायडिंगाचो स्पॉटच न्हू. कित्याक तेजें कारण सांगता. हांगा जर समज चुकून सुद्दां जर सकयल कोण तरी पडलो जाल्यार तो मेळपाकूय डिफिकल्ट आसा. सिंगल जर पर्सन कोण तरी येयलो चुकोन आनी समज तेणी ट्राय केली हांगासर पॅराग्लायडींग करपाची जाल्यार तो हांगा पडलो जाल्यार सुद्दां मेळचो ना. अशें हांगा हो कडेलोट म्हणटा तसो कडो आसा. हांगा कडोच म्हणटात पयलीं पासून हेका कडो म्हणटालो. समज गोरवां सुद्दां कोणाची पडली जाल्यार ती मेळत नासली पयलीं. हांगासर पॅराग्लायडींग करतना तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवंक जाय. एटलिस्ट गोवोरमेंटाची सगळी फॉर्मेलिटी तरी करूंक जाय, कायदेशीर लायसन्स तरी काडून ते करूंक जाय. आनी मेजर जे आहा पळय, म्हाका दिसना लोकल कोणूच ना हांगासर पॅराग्लायडींग करणारो. सगळे बिगर गोमंतकी आनी ते जायते आपणाक करता. पर डे ना म्हटल्यार तरी 30-40 लोक हांगच्यान पॅराग्लायडिंगाचे हें घेता, मज मजा करून वयतात. म्हणजे पॅराग्लायडिंगाचे एन्जॉयमेंट करतात. विदाउट परमिशन हे कोण तरी येता आनी कोणी तरी हें करता पॅराग्लायडींग. जाका एक्सपिरियन्स ना तो हें करता. तेचे मुळे हो कालचो इन्सिडंट घडलेलो आहा. कारण काय तो पॅराग्लायडींग हेका टायम आसता. खंयच्याय टायमार जर तूं पॅराग्लायडींग केलें जाल्यार तें शक्य जायना. कित्याक ताका क्लायमेट म्हणजे वारो तसो जावं पडटा, हवामान तशें जाय पडटा त्या प्रमाणे. आनी तेतून जर न्यू आसलो जाल्यार तो खंय तरी असोच इन्सिडंट जावन आपलोय जीव घालयता आनी बरोबर आसलेल्यांचोय जीव घालयता. हो आता जो इन्सिडंट घडला पळय तेतून पर्यटनाचेर काय परिणाम जातलो फ्युचराक? अशेंच जर इलिगली चलत रावले हे पॅराडायम जर मेन म्हणजे कितें जाला, कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेचे कडेन कोण एप्रोचूच जायना. तांकां दिसता कितें आमकां थंय पयशे फारीक केल्या उपरांत एकदां हें जाल्या उपरांत मागीर आमकां हें जातलें तशें जातलें अशें कितें तरी दिसता आसतलें. पूण खरें म्हणजे पर्यटन खात्यान तेंचेर कडक निर्बंध हाडून तांकां अंडर आपले अंडर खंय तरी हें करूंक जाय, दवरूंक जाय, जेणे करून पर्यटन खात्याचो रिव्हेन्यूय वाडटलो. Concern department even coastal police आहात तेंचे कडसून तेंची एनओसी घेवंक जाय, जेणे करून कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जास्तीत जास्त रिव्हेन्यू वाडटलो. म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे हे जे आसा पळय पॅराग्लायडींग एड एडवेंचर हे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आपल्या अंडर दवरूंक जाय आनी तांकां आपले अंडर रजिस्टर करून तांकां हांगासर हें करूंक जाय. हो वेवसाय खरेपणी पालये आनी हरमल गांवांत चलता, पूण ते लँडींग केरी दर्यावेळेर करतात. ताका लागूनच केरी गांवचें नांव हातूंत येता. तशें पळोवपाक गेल्यार केरी पंचायतीचो ह्या वेवसाया कडेन कसलोच संबंद ना. अशें आसलें तरी ह्या वेवसायाचेर आळाबंद येवचो हाचे खातीर आमी ग्रामसभेत थाराव घेवन तो फुडें धाडिल्लो खरो, पूण ताचेर अजून पसून कसलीच कारवाय जावंक नाशिल्ल्याचें केरीची सरपंच धरती नागोजी सांगता. तो आमी ठराव धाडलेलो. आमकां आमचे आमदार आहात तेंच्यांनी सांगलेले की हो ठराव तुमी धाडा म्हणून, की आमकां केरी गांवान पॅराग्लायडींग नाका. आमी तेचेर मिटींग घेतली. मिटिंगेक आमी रेजोल्युशन घेतले की आमकां हो ठराव ना, हे पॅराग्लायडींग नाका असो आमी ठराव धाडपाचो म्हणून. तो आमी धाडलो, पूण तेचेर फुडली कारवाई कोणीच कितें करूंक ना. तर हेतून आमची चुकी कितें तेंची चुकी ती आतां आमकां कांय कळना. आतां कितें करपाचें तें आमी आतां तें आतां आमकां चिंतपाचें पडटलें, कित्याक अशे इन्सिडंट्स आमच्या गांवान तरी जावंक नाका. कित्याक ते पडटा पालये गांवान, हरमल गांवानूय पडटा आनी येता नांव मागीर केरी गांवाचें, कित्याक ते लँडींग हांगा करतात, केरयेन केरयेन, करता. ओके. पूण हेतून केरी पंचायतीचो कांयच रोल ना. पाली आनी हरमला नेटान सुरू आशिल्ल्या बेकायदेशीर पॅराग्लायडिंगेक लागून शेनवारा दोगांक जीव वगडावचो पडिल्लो. ह्या प्रकरणात मांद्रे पोलिसांनी पॅराग्लायडर ऑपरेटर शेखर रायजाद हांचे आड गुन्यांव नोंद करून ताका रीतसर अटक केली. मजगतीं शेखरा कडेन हो वेवसाय चलोवपा खातीर कसलोच परवानो नाशिल्ल्याचेंय उक्ताडार आयलां. अडवलपाल पंचायतीचे ग्रामसभेत परत एक फावट मायनिंग प्रश्नाचेर गरमागरम चर्चा जाली. आमकां मायनिंग जाय अशी मागणी करीत मायनिंगे खातीर पंचायतीन दिल्ली एनओसी फाटी घेवची न्हय अशी मागणी ट्रक दुनियां सयत खणीचेर निंबून आशिल्ल्या लोकांनी आयतारा जाल्ले अडवलपाल पंचायतीचे ग्रामसभेत केली. सरपंच पद रिते आशिल्ल्यान उपसरपंच विनश्री गांवकार हांचे अध्यक्षतेखाला आयतारा अडवलपाल पंचायतीची ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक हेर पंच वांगडी हजर आशिल्ले. ग्रामसभेक ट्रक धनी मेळून मायनिंग समर्थक लोकांनी गर्दी केली. ग्रामसभेत मायनिंग विशयाचेर चर्चा जातना आमच्या फुडारा खातीर आमकां मायनिंग जाय अशी मागणी ट्रक धनयांनी केली. पंचायतीन मायनिंग कंपनीक दिल्ली एनओसी फाटी घेवची न्हय असो थाराव हे ग्रामसभेत घेतलो. आयज आमची ग्रामसभा आसली. एक म्हत्वाचो मुद्दो आसलो की फाटल्या ग्रामसभेन एक रेजोल्युशन जाल्लें की मायनींग एनओसी दिल्ली ही रिवोक करची म्हणून. तो मोठो मुद्दो आसलो, कित्याक ह्या मुद्द्याचेर जेन्ना मायनींग एनओसी दिल्ली त्या मुद्द्यासून आमच्या सारकेल्यांनी आपली गाडी कोणी सारकी केली, कोणी भांगरा धरून रीण काडून गाडयो घेतल्यो, सगळें घेतलें. आनी मदींच कालच्या ग्रामसभेत कोणी तरी आमी मातशें आमच्या कामान नास म्हणजे मायनींग डिपेंडंट नासल्या कारणान कोणी तरी एक ठराव घेतलो तेंच्या आनी सरपंच नासलो, म्हणजे कोणाच्या रागान जातलो खबर ना, की रिवोक करची म्हणून. आयज हो मोठो मुद्दो आसलो की रिवोक केले ती एनओसी फाटीं घेवचो आनी तो आयज आमी पास करून घेतलेलो आसा की एनओसी रिवोक जावची ना. कितें आसा तें मायनींग सस्टेनेबल गांवांक कितें फायदो दिवचो, त्या फायद्या भितर मागीर आनी आमचे उलोवपी आसा ते तुमकां सांगतले गांवांत कितें डेवलपमेंट जातलो. हांव त्या बद्दल आमच्या आमचो निवेदन आसा तेंच्यांनी आयकून घेतलें सरपंचांनी आनी ती पॉयंट जो रिवोक केलो करची फाटीं घेतलो त्या बद्दल हांव तुमचे आभार धन्यवाद मानता. दुसरे वटेन आमचो मायनिंगेक विरोध ना, मात गांवच्या हिताचो विचार करात अशी मागणी ग्रामसभेत फुडें आयली. मायनिंग जाल्ली आसा, आतां पंचायतीची एनओसीची गरजच खंय येता आनी रिवोक करपाची. जर ग्रामस्थांची जर सरकाराक काळजी आसली तर लीज दिवचे पयलीं तेंच्यांनी येवन पळोवपाचें आसली घरां. एक्चुली तर लिजान घरां आसा, देवळां आसा, स्मशानभुमी आसा, ती ग्रामस्थां कडेन सर्वे करूनच ती लीज दिवपा जाय आसली. पण तशें काय ग्रामस्थांक ग्राह्य धरूंक ना सरकारान. म्हणजे तुमचो म्हाका सरकारी यंत्रणा जी आसा ती आपल्या ऑफिसान एसी ऑफिसान बसून सगळीं डिसिजनां दिता. सामान्य लोकांनी वचप तरी कोणा कडेन? तर शेवटी कितें आसा, शेवटी न्याया खातीर मागीर न्यायालयाचे दरवाजे सोदचे पडटा ग्रामस्थांक. तसो पळोवपाक गेल्यार म्हाका चड की त्या लोकांचो मायनींग विरोध ना, फक्त विरोध ना न्हय, विरोध अजिबात ना. ग्रामस्थांचे जे विशय आसा, मायनी पासून जे त्रास जाल्ले आसा ते विशय सोडोवचे. जे नाले बुजलेले आसा, शेती बागायतीन जी रिजेक्शनाची माती आसा ती काडची, दोनूय नाल्याचे रिटर्निंग वॉल बांदचे, जेणे करून भविश्यांत ती रिजेक्शन नाल्यान वचचें ना किंवा शेतानूय वचचें ना, अशी वेवस्था करची अशी आमची मागणी आसा. ती पण खुबशीं वर्सां फुलफील जायना. आनी एक विशय विचारूंचो दिसता सरकाराक, ह्या मायनी पासून, मायनी जवळ जवळ 52 पासून चालू आसा, एक पयशाचो जर त्या गांवा खातीर जर फायदो रेवेन्यू पंचायतीन जर आयिल्लो आसा तर ती मोठी आनंदाची बाब जातली. म्हाज्या म्हायती प्रमाणे थंय एकय पयसो रेवेन्यूच्या रुपान पंचायती दिवंक ना. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. मुळगांव पंचायतीच्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत परत एक फावट मायनीचो विशय तापलो. गांवचे प्रश्न सुटना तो मेरेन मायनिंगेक आमचो विरोध कायम आसतलो. गांवचो विचार जायना जाल्यार आमकां मायनिंग नाकाच असो थाराव ग्रामसभेत घेतलो. गांवकारांची सभा घेवन मायनिंग बंद करची असो निर्णय घेवपाचे ग्रामसभेत थारले. मुळगांव पंचायतीच्या आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत परत एक फावट मायनीचो विशय तापलो. गांवचे प्रश्न सुटना तो मेरेन मायनिंगेक आमचो विरोध कायम आसतलो. गांवाचो विचार जायना जाल्यार आमकां मायनींग नाकाच असो थाराव ग्रामसभेत घेतलो. सरपंच मानसी कवठणकारांच्या अध्यक्षतेखाला आयतारा मुळगांव पंचायतीची ही ग्रामसभा जाली. हे ग्रामसभेक उपसरपंच गजानन मांद्रेकार हांणी हेर सगळे पंच वांगडी हजर आशिल्ले. कोणी केला म्हणजे कोणी तेजेर हे करचें न्हू म्हणून इतली ही कंपनी फटींग आसा. आमकां म्हाज्या तरी मते आनीक तेंच्यांनी कामगारांक फटयल्या, शेतकारांक फटयल्या, गांवच्या लोकांक फटयल्या आनी आमकां तेजे कंपनी कडल्यान 5 पयशाचो अजून मेरेन फायदो ना, 5 पयशाचो फायदो ना. खूब आनी त्या खातीर आमचो आमी आतां ह्या हे निकशाचेर येयल्या, ह्या निर्णयाचेर येयल्या की ही मुळगांव म्हणटा ती आमकां मायन नाका. सारकें मुळगांव मायन नाका, तुमचें आमकां कांयच आयकपाचें ना. कोणी सरकार यो आनी कोण यो. म्हाजें एक सरपंचा कडेन एक म्हणणें आसा, येता त्या आयतारा आमी गांवची सबंद मुळगांवची मिटींग घेवया आनी सोमारच्यान मायन बंद करुया. कंपनी कडे आनी कितलेशेच ह्या कंपनी कडे आमी कितलेशेच जर कंपनीक जर जाय आसले आमचे मुळगांव जर जाय आसले, मुळगांवचे हे जाय आसले, सपोर्ट जाय आसलो जाल्यार कंपनी खंय तरी आमच्या कडेन उलयतली आसली. म्हणजे कशी सगळ्योच गोष्टी आमच्यो ना, त्या 11 12 जे डिमांड घातल्या त्या सगळ्या डिमांडाक ते नेगेटिव्ह आन्सर दिता. म्हणजे तांकां आमचें पडलेलें ना, गांवचें पडलेलें ना. म्हणल्यार आमकां आमचो गांव सांबाळूंक जावो आनी आमचे गांव सांबाळच्या खातीर म्हाजी तुमच्या कडेन विनंती आसा, येता त्या आयतारा आमी सार्वजनीक मिटींग घेवया, त्या हितून ठरोवया आनी सोमारच्यान म्हणटा ती मायन बंद करुया मुळगांव. मजगती गोंया भायल्या एका वेवसायिकाक दिल्ले एनओसी वयल्यान ग्रामसभा तापली. सरपंच आनी उपसरपंचान राजिनामो दिवचो अशी मागणी लोकांनी केली. तशेंच वॉर्ड नंबर 1 मदीं जावपी एका प्रकल्पाच्या विशयाचेरूय ग्रामसभेत बरीच चर्चा जाली. गोमंतक टीव्ही खातीर तुकाराम सावंत. पर्यावरणाच्या विशयावेल्यान चोडण माडेल्याची आयतारा जाल्ली ग्रामसभा बरीच तापली. पंचायत वाठारांत पर्यावरणाचेर हावळ हाडपी कसल्याच बांदकामाक परवानो दिवचे नात म्हणून ग्रामसभेत थाराव पास केलो. आयतारा चोडण माडेल पंचायतीची खासा ग्रामसभा जाली. ही ग्रामसभा चोडण वाठारांत पर्यावरणाक हानी जावपी कसल्याच प्रकल्पांक मान्यताय दिवची न्हय म्हूण आयोजीत केल्ली. पंचायत वाठारांत व्हडले व्हडले प्रकल्प आयले जाल्यार उदक, लायट आनी कोयराचो प्रश्न निर्माण जातलो. इतलेच न्ही तर फेरी सेवाचेरूय ताण वाडून येरादारीची कोंयडी वाडटली असो भंय लोकांनी उक्तायलो. ताका लागून सैमाचेर हावळ येतली अशा खंयच्याच प्रकल्पांक मान्यताय दिवं नाकात म्हूण थळाव्यांनी मागला. व्हडले व्हडले नाल्यार आमकां उदक मेळची ना. त्यान भायर लायटीचो आमकां इश्यूज आसता, लायटूय खूब फावटी आमकां आसत ना. सो जेन्ना हे प्रोजेक्ट व्हडले व्हडले येतले तेन्ना तेन्ना हांगासर लायटीचो प्रॉब्लम चड जातलो. रस्ते आमकां सारके ना, आमकां ट्रान्सपोर्टेशनाचो खूब प्रॉब्लम आसा. फेरीबोटीन आमकां ट्रान्सपोर्ट करचो पडटा, थंय आनीक ट्राफीक वाडटलो. तुमी रोरो फेरीबोट हाडले सुद्दां जाल्यार तेका आनीक थंयसर तेजेर स्ट्रेन पडटलो. सो आमी जे रोरो फेरी म्हणटा ते सुद्दां गार्बेज खूब जातलो, गार्बेजचो विशय खूब वाडटलो, पॉल्युशन जातलें, नुस्तें नुस्तें ऑलरेडी किल्ले कमी जायत आसा. कित्याक हे सगळे पॉल्युशन सगळे रिवरान सुट्टा जाता, थंयसर खुबशे प्रॉब्लम जातात. तेन्ना आमकां तेका लागून हे प्रोजेक्ट मातशे खंय तरी स्टॉप जाल्ले जाय. This Gram Sabha therefore resolves today that commercial and environmentally destructive projects which come under the guise of ecotourism projects and residential complexes should not be permitted. Okay? Only single dwellings of individuals within a settlement zone should be permitted. The above projects do not support the land carrying capacity of the island, destroy the ecological balance, culture, historical heritage, threaten the existing biodiversity and are strain to the island's resources. Therefore, it is further resolved that no permission should be given for bore wells and swimming pools, even for single dwelling houses. थळाव्यांचे मागणे प्रमाण खासा ग्रामसभा घेतली. लोकांनी केल्ले मागणे उपरांत चोडण माडेल पंचायत वाठारांत कोणाकूच बांदकाम परवानो दिवचे नात असो ठराव पास केलो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार पंचायतीनूय ग्रामसभेच्या थारावाक पुराय तेंको दिलो. कसल्याच प्रकल्पांक आमी परवानगी दिवचे नात. मात कोणाक जाय जाल्यार तांणी उंचेल्या पांवड्यार वचून परवानगी घेवची अशें सरपंच सांगता. एक 600 सुमार गांवच्या लोकांनी फायली घेतलेले आनी तेंच्यांनी मागलेलें की एक्स्ट्रा ग्रामसभा आमी करची, घेवची म्हणून. सो ती आमी तेंच्या हेज्या प्रमाणे, तांच्या रिक्वेस्टा प्रमाणे आमी ती ग्रामसभा आयज घेतली. सो मेन अजेंडा आशिल्लो की एक सिंगल पण अजेंडा की अशें एक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स आसा, ती आमी भायल्यान कोणाक दिवची न्हू. आनी तेंच्या प्रमाणे तांच्यांनी रेजोल्युशन आमकां दिल्लें आसा. ते आमच्या सगळ्या 9 मेंबरांनी, including me, that is sarpanch, deputy sarpanch, we have taken that resolution in today's Gram Sabha. पूण आमी अशें पळयलें की पंचायतीन नाकारलें जाल्यार फुडें वचोन ते परमिशन मेळटा तांकां. हय, तें कितें आसता, it is a democratic country. Everyone has their each and every right to approach the higher authority. So as a panchayat, okay, and we are with the people, okay, and for the people also, we have decided not to issue any construction license from our end, irrespective they get approvals from health, DCP, then any sort of department. Okay, as a panchayat body, we will not issue. But that party has also right to go to the higher authority. Maybe it will be BDO or DOP, even though they also fail. He or she can approach the, what is that, the judiciary also. So from our end, we will not give. Okay, we will not give. Let the higher authority decide if they want to give the licenses from their end. Gomantak TV खातीर चोडण माडेलच्यान विनायक सामंत. पणजे शारांत सध्या पार्किंग मेळप कुस्तार जाला. राजधानी पणजेंतल्या मेजक्याच बिल्डिंगांनी स्वताची पार्किंग वेवस्था आसा. चडशा बिल्डिंगांक पार्किंग नाशिल्ल्यान रस्त्या कुशीची मेकळे जागेत लोकांच्योच गाडयो आसतात. ते भायर पर्यटक आनी हेर जायते लोक कामां धंद्या निमतान पणजेत येतात. राजधानी पणजेत पार्किंगेची समस्या निर्माण जावपा फाटलें नेमकें कारण कितें, पळयात खासा रिपोर्ट. राजधानी पणजेत सद्याक पार्किंग मेळप कुस्तार जाला. दुचाकी सुद्दां घेवन आयली जाल्यार पार्किंग सोदपाक अर्दवर लागता. चार चाकी घेवन आयले जाल्यार 4 ते 5 रावंड मारले बगर पार्किंग मेळना. ही पार्किंग कित्याक मेळना हाची जायतीं कारणां आसात, पूण मुख्य कारण म्हळ्यार दरेका कडेन चार चार गाडयो. पार्किंग करतले खंय? 5 मिनटाचे वाटेर लेगीत पणजेकार गाडी घेवन भायर सरतात. सरकारान स्मार्ट सिटी खातीर इलेक्ट्रीक बशी सुरू केल्यात खऱ्यो, पूण हातीच्या बोटार मेजपा इतलेच लोक ह्या बशींतल्यान प्रवास करतात. It helps in multipurpose ways. एक म्हणजे आमी खंय तरी एक म्हणजे बाकीचे कोण येतात, पयशान येता कितें, तांकांय गाडयो पार्क करपाचे आसता खंय, म्हणजे तांकां गाडयोचें एक एकदां पार्किंग मेळना. आनी दुसरें म्हणल्यार it helps म्हणजे तुका वॉक कशी जाता. वॉक केलें की तुजें आरोग्यूय बरें जाता. हरशीं आमची नॉर्मली वॉक जायना, आमकां टायम मेळना आं खंय वचपाक. सो हें जर तूं वॉकिंग केलें, आमकां कितें जालां, आमकां फक्त संवय जाल्या, एक कम्फर्ट झोनान रावपाची संवय जाल्या. गाडयेन गेलो, एसीन भोंवलो, बरें. थोड्यांक इतली कमीपणां येता, बाबा आपूण खंय बसीन गेलो म्हणजे. पूण ही बसी सुद्दां इतली सरकारान बरी फेसिलिटी दिल्या, कित्याक त्यो बसी आहा त्यो ह्यो न्ही, it is just like smooth travelling across the हें. ताका आनी वेगळें आनी तुका हें करपाचो प्रश्नच येना. सो ताका लागून म्हाका दिसता की प्रत्येकान हाचो फायदो उठोवचो. पयलीं मायान किंवा भाटल्यान बिटल्यान खंय बसी आसताल्यो, नासताल्यो. त्यो केल्या, आर्तिनार केल्या, सगळ्यो इतली फेसिलिटी केल्या आनी 10-10 मिनटांनी बसी आसता. त्यो बी सकाळीं चालू जावन त्यो रातच्यो म्हाका दिसता 9-9:30 पर्यंत आसता. सो ह्यो खंय वतले जाल्यार ती फेसिलिटी आसाच. त्या भायर लागीं खंय तरी वतलो, खंय तुका कितें जाल्यार म्हाका दिसना की प्रत्येकान आपली म्हणजे गाडी घेवन वचची. आनी सपोज तुका खंय तरी अशें दिसलें की ते 5 मिनटाच्या वाटेर म्हजें शॉप आसा किंवा कितें म्हजें बी हें आसा आनी आनी खंय तरी वचचें दिसलें जाल्यार म्हाका दिसता that person can always walk back to the house or walk back and then carry the vehicle. It is not necessary that he has to take the vehicle for 5 minutes and then come back. तो म्हणटालो कितें, कोणी म्हणटाले आं आपल्याक हांगा वचपाक जाय, आपल्याक थंय वचपाक जाय, परत परत येवपाचें घरा कडेन, अशें ना. तूं कितें परत परत वचना, कितें तरी काम आयलें जाल्यार वतलो तेन्ना always you can come back walking or by bus facility कितें आसा. आनी ही सुविधा म्हाका दिसता की प्रत्येकान यूज करपाची आनी ही खरीच बरी सरकारान हें केल्या. सरकार जें पळय करता, I feel it is really a good facility for the Panjekar and otherwise also for the people who are travelling. Thank you sir. Sir, तुमचें नाव? सिद्धार्थ साखरदांडे. पणजेन बस उपयोग ना. बरे थोडे लोक आसा ते मिरामार बी उपयोग लागच्या लागीं तांकां उपयोग. लागच्या लागीं तांकां बस उपेग ना म्हणटा तुमी, कित्या खातीर? बस येयली जाल्यार ट्राफीक जाम जाता न्हू, मदींच जर बशी चलयत जाल्यार. ट्राफीक सगळें जाम जातलें. ओके, पूण पणजेकारांनी बसीन भोंवचें अशें तुमकां दिसता? फिरूंक जाय तेंच्यांनी, पूण तांकां फिरपाक चान्स ना. पूण तुमकां दिसता की पणजेकार जे आसा, पणजेकार ते जे गव्हर्मेंटान सुविधा दवरल्या कदंबा आतां इलेक्ट्रीक बसीची बीन, ताजे उपयोग करता? करता म्हणजे कोण सहसा बसीन दिसना न्हू, कळ्ळें? हय, आपली गाडी घेवन भोंवतात. काका तुमी पणजेचे? ओके, सो तुमी हांगासर कशें ट्रॅवल कशें करता, बसीन काय तुमची ओन गाडी आसा? ना, बसीन येता. बसीन? ओके, पूण बसीनचे ट्रॅवल करता तुमी? बसीन बरें दिसता न्हू म्हाका. ओके. ते गाडयो घेवन येता म्हणजे कितें जाता, खंय एक्सिडेंट जाता, कितें जाता, लोक गाडयो पळोवन चलोना न्हू, ताका लागून ते लोकांक त्रास करपाक ना म्हाका. बसीन येयला कामाक गेलो पावलो, टेंशन ना न्हू, फालतू बसीन वयता. बसी? हय, गोंयांत बसी केल्या न्हू, बसी कित्याक बशी बशी यूज करूंक जाय न्हू. हय, thank you. पयसो आसा लोक गाडयेन भोंवता, पयसो आसा लोक गाडयेन करून भोंवता, सारकें म्हाका. राजधानी पणजेत राबितो करून आशिल्ल्या लोकांनी तशेंच भायल्यान येवप्यांनी बशींनी प्रवास केलो जाल्यार पार्किंगेची समस्या कमी जावं येता. स्वताच्यो गाडयो घेवन येवचे बदला राजधानीत यो वच करपा खातीर बशींचो वापर करचो. पणजेत कामाक येवप्यांनी लेगीत आपली गाडी हाडचे बदला भौशीक येरादारीचो वापर करचो. अशें केल्यारूच पार्किंगेची समस्या कांय प्रमाणांत उणी जावं येता. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान वर्षा आश्वेकार. गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं। किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन। पारोल यूनिवर्सिटी जब से नैक A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है। आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर। आमी लढटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठ्ठात, खुबशीं ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात।